आधार कार्ड चड महत्वाचें जावन रावलां। कसल्याय डॉक्युमेंटाक आधार कार्ड पयलीं जाय आसता, पूण हे सगळे जाग्यार घालपाक पयलीं आधार कार्ड दुरुस्ती करपी ऑफिसच जाग्यार जाय, मागीर फुडलें। पूण काणकोणा कार्ड दुरुस्ती करपी ऑफिसांच सक्रिय नाशिल्ल्यान लोकांक मडगांवचो रस्तो झरोवचो पडटा खंय। पळयात देविदास गांवकराचो रिपोर्ट। सरकारी दरबारातली खंयचीय येवजण घेवपाक जाय किंवा बँक अकाउंट जर एक्टिव्ह उरपाक जाय जाल्यार सगळ्यात पयली महत्वाची गजाल म्हळ्यार आधार कार्ड। पूण काणकोणकारांच्या आधार कार्डाकूच आधार ना, ते सामके निराधार जाला। हाका लागून सध्या काणकोणकार इतले बेजारला की आता काणकोणकारांनी करप कितें। काणकोण तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या सरकारी ऑफिसांनी खंय आधार कार्ड करेक्शन करप किंवा आधार कार्डाची कांय जर मिस्टेक आसा ती जाग्यार घालप किंवा अपडेट करप, ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी करपा खातीर खंय कॉम्प्युटर दिल्या। कांय कडेन खंय मनशांक ट्रेनिंग दिला, पूण कांय कडेन जागो ना, कांय कडेन मनीस सारके ना, कांय कडेन कॉम्प्युटर दवरपाक कशें हेजे सगळो सेटअप ना। हाका लागून सध्या आता काणकोणकारांक आधार कार्ड करपा खातीर खंय तरी मडगांव पयस वचचें पडटा। आनी हो इतलो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा की सद्याक आता गृह आधार योजना आसूं दी, ना तर बँकेचो अकाउंट, ना तर खंयचो कोणाच्या मोबायलाचें सिम कार्ड, जर आधार कार्ड जर प्रॉपर ना जाल्यार त्यो गजाली सगळ्यो बंद पडटा। सारखे केलें ना, बहुत डेट पासून गायली ना, आधार कार्ड केलें दिलें ते मागीर ते कोता येना म्हणून मागीर आमी मडगांवसान वचून करून हाडले फावटी। कितले दीस म्हणले आनी खूब हांव तरी थिंग ती चड न्हयले आहा म्हणून ते बेगीन घाल पडले, ना जाल्यार हांव इंसान वचून तें जाता। सध्या आधार कार्डाचे कितें प्रॉब्लेम म्हणटा, कितें भानगड कितें? काणकोणाक आधार कार्ड म्हणे पयलीं आसले, हांगा आसले, चालू आसले, काही डिपार्टमेंट आसले, हेल्था म्हण आसले, CDPO आसले, सिव्हिल सप्लाय तर कॉम्प्युटर हाडून दवरलो आसा, पूण ऑपरेटर अजून आयलो ना तेंचो। पूण काणकोणा इतलो प्रॉब्लेम आसा, आतां हांगच्यान तर आतां हें सगळें बंद पडलेंच आसा आनी हें आतां ताका मडगांव धाडटा काही लोकांक, आनी हें तर मडगांव आमकां ते बारीक लोकांक खूब त्रास जाता। हे 1-2 दीस अपॉइंटमेंट घेवपा पडटा, खूब त्रास जाता, आनी ट्रॅव्हलिंग तर खूब डिस्टन्स बीन जाता। काही घरा कडेच्यान काणकोण येवप म्हळ्यार एक 20 किलोमिटर आनी हांगच्यान मडगांव वचप एक 35 किलोमिटर, हे खूब डिस्टन्स जाला। एक दीस गेलो तितून जर थंय तर मडगांव जर जालो ना जाल्यार आनीचेच त्रास पडटा। हे डे बाय डे ते चालू उरतले। सो काणकोण एक परमनंट एक आधार कार्डाचे ऑफिस जावपा जाय, एक 3-4 स्टाफ घालपा जाय हांगा, एक एप्रेंटीस केले आसा, भुरग्यांक ट्रेनिंग घेतले आसा, तितूंतल्यान जर ते हातूंत जर घातले जाल्यार खूब आमकां काणकोणकारांक फायदो जातलो अशें म्हाका दिसता। आनी एक कॉम्प्युटर ते ऑपरेट करपा तर मेळटले। तुमी कांय गव्हर्मेंटान जे वेगवेगळे डिपार्टमेंटा ते गव्हर्मेंटान दिल्ले आसा ते कॉम्प्युटर ऑपरेट जातले तेन्ना। हांगा सुद्दां कांय लोक फावटी मारपा पडटा म्हणटा, ही गजाल खरी? हय, सामकी खरी, कित्याक एक पावट हांगा लोकांक पळोवपाक गेले जाल्यार थोडे कडेन लायन लागताल्यो, कांय थोडोच लोकांक हांगा अपॉइंटमेंट मेळटालो, हॉस्पिटलां बीन पळोवपाक गेले जाल्यार थोडो मेळटालो अपॉइंटमेंट, आनी एक म्हयनो 2 म्हयने तेमकां टायम डिले जायत रावताले तेमकां, पूण पावटी चड जाताल्यो। एक्झॅक्ट तेंकां सोल्युशन तेंकां कांयच नासलें सांगपा म्हळ्यार, तेंकांय खबर नासली आधार केन्ना जातलें तें आधार कार्ड बीन। आतां पळोवपाक गेल्यार हांगा खूब इश्यू आसा, कित्याक एक करेक्शन आसा, एक बर्थ डेट ना तेमची मेन म्हणल्यार एक जाणटेल्यांची, मेन म्हणल्यार कॉन्टॅक्ट नंबर तेमचो घालपाचो उरता, आनी जेन्ना कॉन्टॅक्ट नंबर ना तेन्ना बँकांनी जावं आनी गव्हर्मेंटा खंयच्याच स्किमीनी जेन्ना हें करता तेन्ना ते लिंक आसना, तेन्नाय प्रॉब्लेम जाता, आनी ही धांवपळ चड जाता लोकांची। आनी बारीक भुरग्यांची म्हणल्यार बारीक हांगच्या मडगांवचो म्हणल्यार शक्य जायना। एक्चुली एक परमनंट सोल्युशन एक काणकोणा आधार कार्ड एक जायच। पूण कितें प्रॉब्लेम कितें जाता आधार कार्ड ना जाल्यार? आधार कार्ड ना जाल्यार एक खंयच्या बँकांनी वचप म्हळ्यार एक म्हळ्यार लिंक ना, लिंक करपा पडटा, तेन्ना तो कॉन्टॅक्ट नंबर एक सामकी गरज जाय पडटा त्या टायमार। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी मुजेफ शेख।